जाले आणि गेल्या वर्सा न्हू एक अशेंच पावसान एक धाकटोसो फातर हे जाल्लो कोसळ्ळो होत फाटल्यान आनी आतां हे फावटी चड जाला सारको तो एक फाटल्यान न्हू अशें घरा फाटल्यान आमच्या दोंगर आहा आनी तो व्हडलो आहा दोंगर आमचो लांबच्या लांब एका वयर नेवीक तेकलेलो आहा सो ते मातशें रिस्की आहा आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता मातशें येवन हें करचें आनी सर आमच्या एका कावन्सिलराकूय नंदूक सराक सांगलेलें आहा कितें अशें अशें जालें म्हूण सर आनी हे सरान येवन पासून हें केल्लें चवकशी केलेली येवन पळयलें कशें कितें आहा तें आनी हांव मागता सरकारा कडेन कितें मातशें येवन पळोवचें नाल्यार कितें तरी आमकां हेल्प नाल्यार आदार करचो कित्याक हे फाटल्यान न्हू सारकें चड रिस्की आहा कित्याक ते नेवीक तेकलेले आहा आनी इतले व्हडले फातर आहा कितें ते आतां तरी हें जालें झाडां येयल्लीं आहा आनी झाडांय तेजी सारकी वाडलेली आहा फाटल्यान ते मातशें तरी कटींग करून नाल्यार कितें तरी करून आमकां मातशें दिवचें कशें कितें आहा तें आयज कितें जालें आयज कशें पडलें आयज आतां कितें जालें सकाळी एक 8 सुमार ते लँडस्लायड जालो व्हडलो म्हणजे लँडस्लायडूच कहो म्हणपाचो तो एक व्हडलोसो फातर येयला फातर येवन फाटल्यान आमच्या किचना कडेन हें उणत आहली पळय ती वणटी भितर येयला आनी उणत मोडोन गेल्या फाटली आनी आमचे हेजे पत्रे बी सारके हे जाल्या मोडल्या ते सारकेच एक्चुअली वॉर्ड आसा पळय व्हळान GSL सरावंडेड बाय डोंगर म्हटल्यार कशें चारूय सायडीन डोंगर आसा आनी लोक दोंगराचे सकयल लोकांची घरां आसा आतां हांव 10 वर्सां सरकाराक मागणी आनी लेटरां पत्रां बरयत आसा की हांगासर एक बरी प्रोटेक्शन लोकां खातीर जावचें 2 वर्सां पयलीं शेलॉन बिल्डींग आसा हे घराच्या फुडें एंट्रन्स आमचो रोड आसा थंय शेरॉन बिल्डिंगा कडेन म्हाका दिसता व्हडलो फातर बिल्डिंगे येदो फातर वयरसून देंवलो तेन्नाच हांवें सरकाराक पत्र बरयल्लें की हांगासर हो फूल एरिया प्रोटेक्शन करचें आनी रिटेनिंग वॉल करची पळयत जाल्यार हेंचें कांयच दखल घेवंक ना हेंच्यांनी कांयच करूंक ना परत रिमांयडर दिलो तरी सुद्दां कांय करूंक ना आतां परत एक इन्सिडंट जाला लास्ट टायम GSL कडेन फातर कोसळोन एकट्याची मृत्यू जाल्लेली आहा एका बायलेची म्हाका दिसता हे सरकार आसा पळय सारके दोळे धापून बसलेले आसा हांकां इन्सिडंट जाता तेन्नाच कळटा आनी फोटोग्राफी सरकार जाल्लेलें आसा हांव मागतां थोडेच दीस उरल्या ते तरी तुमी बरे भशेन कळया फुडलें कितें आसा टेक ऑन तें आमी करतले हांव मागतां आमदारा कडेन येवन करचो फक्त फोटोग्राफी आनी लोकांक ब्लायंडली जागो दितलो नेवल जागो हे पयलीं नेवल जे तेकला तुजे कडेन घरा कोसळटा ती घरां सांबाळची आनी हेजे फुडें तुका कांय जायना फक्त फोटोग्राफीच करपाक जाता 9:20 आमकां कॉल येयलो फायर डिपार्टमेंटान की लँडस्लायड जालें इमिजिएटली आमचे वास्को फायर स्टेशन क्रू पावले उपरांत पळयलें एक घराचेर एक डोजर पडलेलो आसा आनी लँडस्लायडीक घर तेकोन आसा दोंगराक आनी ते घर आसा हेजे श्रीमती प्रमोदीन नायकाचे आनी कोण इंजर्ड ना घर डॅमेज आसा कितें सिच्युएशन आसा सद्या तुमची सिच्युएशन फाटल्यान सगळे बुशीस आसा कांय कळना एक व्हडलो फातर पडलेलो आसा तुम्ही पळयतात GNH.